बरयल्या 12व्या अध्यायांत 11वें वाक्य. कन्नड इंग्लिशान बायबल आसा जाल्यार स्टेटेड द रोमन चॅप्टर 12 वर्स 11. मगच्यान हांगासर देवाचें उतर सांगता, खड्यान घातलेले मिनतेन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या भरोशांत संतोष पावा. कष्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया. मागण्यांत थीर रावा. Romans chapter 12 verse 11. Never be lacking in zeal, but keep your spiritual fervor serving the Lord. Be joyful in hope, patient in affliction, faithful in prayer. कितें म्हणटा देवाचें उतर? नेवर बी लॅकिंग इन झील. आमचें तें कितें आसचें? तें एक धैर्य आसचें. आमचें तें एक इंट्रस्ट आसचें, उमेद आसचें. अशें न्हय की आज खुशेन आसचें, फाल्यां बेजार जावचें, कश्ट येतना निराश जावचें. तशें आसचें न्हय. देवाचें उतर सांगता, खड्यान घातलेल्या मिनतेन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. आमचें तें एक झील आसचें. संवसारांत कितेंय जावं दी, आमच्या भोंवतणी कितेंय जावं दी, आमच्या कुडींत कितेंय जावं दी, पूण आमी कशें आसचें? हांव म्हज्या जेजूची सेवा करता. केन्ना आमचें थंय एक बरोस येता जाल्यार देव कितें करता? ताका बळ सरवयता, बळ ऍड करता. समजता गे? आमच्या थंय आमी निराशी केदाळे जावंक नजो. आमी कितें करीत? हांवें कशें सांगलें, येवच्या वर्सा आमकां स्वंत हॉलांत आमी वचूंक आसा. आमी कितें करीत? आमी केदाळा तें इमॅजीन करता. केदाळा आमी चिंता. कित्याक म्हळ्यार 2-3 दिसां पयलें हांव चिंतलें म्हाका न्ही ट्रेनार वचचें म्हणून हांव चिंतलें. कित्याक म्हळ्यार ट्रेनार येयल्यार आमकां इजी जाता. कित्याक बसार सगळे एक 14-15 घंटे ट्रॅव्हलिंग करतना आमकां सम उदक पिवंक मेळना, सारकें जेवण मेळना. खाली चिंतली मात्र आज आमकां दनपारा आमी हांगा हॉटेलाक पावल्या उपरांत आमकां खबर मेळ्ळी आयचे रातीचें बस कॅन्सल जाला. देखून आतां आमी कितें करचें? ट्रेनार वचचें. त्या खातीर कित्याक हांवें सांगचें म्हळ्यार थोडे संगती आमी कितें चिंतता, आमी कितें करता जाल्यार देव कितें करता? वाट करता. त्या खातीर आमी पॉझिटीव थिंक करीचें आनी आमकां एक आशा आसचें अशें करीचें. आमी अशें जायचें म्हणून आमी चिंतल्यार देव करता की ना? ताच्या बदलाक आमी नेगेटीव चिंतल्यार कितें करता? एनिमी नेगेटिविटीत घालता आमच्या काळजांत. तो ताका कितें करता? सील घालता मोगाचें. तेंच कित्याक देवाक बी आमी हांवें दुसऱ्या कारणा खातीर हांव चिंतलें वचचें म्हणून, पूण देवान आज तें भाग फावो केलें. म्हळ्यार आमकां एक वाट केली. कित्याक आमकां कळ्ळें वय न्हू ट्रेनार वेचें कशें जाता. आमी दिसाक आमी आयल्या रातीचे आज आमी पयले फावटी चलता. देखून आमी केन्ना चिंता मतींत आमी कशें चिंता मोगाचें देव कितें करता? ताचें ताका वाट करता. कित्याक म्हळ्यार देवाचें फ्युचरांत तशेंच प्लॅनिंग आसता. देखून तुमी चिंतचे नाका की दाळे तुमच्या मतीक खंयची चिंतना येतात म्हळ्यार देव ती चिंतना कित्याक घालता म्हळ्यार ती ताचे विशयी मुखार देव करता. त्या खातीर आमी केदाळे पॉझिटीव चिंतनांनी आसता वय मग. देखून केदाळ आमी पॉझिटीव चिंतनांनी रावता मोगाचें देव कितें करता? तें काम करता. ताचेर देव आमच्या जिवेर कितें दिला? देवान जिवीत आनी मरण दिला. आमी जिवीत चिंतल्यार कितें जाता? जिवीत मेळटा. आमी मरण चिंतल्यार आमकां मरण मेळटा. त्या खातीर आमची चिंतना आमी उडास दवरची. आमची चिंतना स्पिरिच्युअल रंगांत ती कितें जावन आसा? वर्ड्स जावन आसा, शब्द जावन आसा. तुमी चिंती नाकात. तुमी चिंतात तें कांय जायना आमी चिंतचें न्हय. तुमी कितें चिंतात देव कितें करता? ते शब्द जावन खान घेता मोगाचें. त्या खातीर आमची मत आसा न्हय ती वस्तू गरजेची जावन आसा. त्या खातीर संवसार कितेंय जावं देव हांगासर देवाचें उतर सांगता रोमाकारांत बरयल्या पत्रांत, खड्यान घातलेल्या मिनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन देवाची सेवा करचें म्हणटा. देवाची सेवा करचें म्हळ्यार कितें? देवाची सेवा करचें म्हळ्यार सगळो दीस इगर्जेंत बसचें मात्र ताका सेवा म्हणनात. खरी एका रितीन आमी करचें मागणें इंग्लिशांत वी हॅव टू सर्व द लॉर्ड म्हळ्यार वी हॅव टू सर्व लिव्हिंग गॉड म्हणटा. वय देवाचें उतर म्हळ्यार आमी एका निजा देवाक सेवता. एका निजा देवाक आमी मान करता. देखून त्या एका निजा देवाक आमी मान करतली. आमी मनशां कशीं आसाचे? तर एक दीस आमचेर इंट्रस्ट आसाचे वय मग. आमी मरयेक पळयला वय मग. मरयेक केदाळा बडवो खबर दिता वय मग. तूं गर्भस्थ जालें म्हणटना ती कितें करता? रडोन बसता की ती सांगता की म्हजें ऑलरेडी जुने करार जाला.
आनी म्हाका आतां ह्या टायमार कोणाक जुदेवांत पयले कोणी कन्सीव जाल्यार प्रेग्नेंट जाल्यार कितें करतले फातरांनी जीवशी मारतले आनी हांगासर मरयेची गजाल कशी आसा कोणाक गोत्तू ना ती कशी प्रेग्नेंट जाल्या वय मग बडन सगळ्यांक सांगलें गे कोणाक सांगलें खाली मरयेक मात्र सांगलें वय मग मरयेक मात्र कळीत आसा इवन जुजेगी कळीत ना त्या कडेन मरी कितें म्हणटा मरी भियेता गी अयो हें कितें जालां मागीर कितें करचें म्हणून हार्ट अटॅक जालें गे तिका ना ताच्या बदला ती खंय गेली म्हणटा देवाचें उतर एलिझाबेथीची सेवा करून गेली म्हणटा वय मग रावली गी घरा आमी जाल्यार कितें करत्या कुडा भितर घरा भितर बंद करणं परतून बडो येवन दी जोसेफाक आपोवन हाडून दी तो म्हज्या घरा येवन दी ताणें म्हाका म्हजे कडेन विचारून ह्या दिना जोसेफाक कॉल केलें गी व्हॉट्सअप मेसेज केली गी अशें म्हाका जालें कितें करचें म्हणून तिका करार जाला म्हणून थंयसर सांगला वय आमी जाल्यार कितें करत्या इमिडिएट जोसेफाक आमी सांगताले वय मग आतांच्या काळार जालें जाल्यार पूण थंयसर देवाचें उतर म्हणटा मरी मौन आसली की मरी कोणाय लागीं गजाल सांगना बदलाक ती कितें करता एलिझाबेथीच्या घरा तेदळा एलिझाबेथीचें घर म्हळ्यार आमकां हांगातावन मार्गांवतावन कॅफेन गेल्ल्या बरी न्हय मस्त चलोवंक आसा ताका कितलोगी टायम लागता मोगाच्यान ती प्रेग्नेंट म्हणून तिका खबर मेळ्ळ्या तक्षण ती कितें करता थंयसर ताची सेवा करून घेता निराशेन बसोवना कंगाल जावन बसोवना खंत करून ती बसोवना ताच्या बदलाक ती सुटसुडीत जावन येता मोगाच्यान त्या खातीर देव आमच्या जिणेंत कितेंय घडोवन कितें करता तें आमच्या बऱ्याक जावचें बरी करता मोगाच्यान त्या खातीर कितेंय आमच्या जिणेंत जाल्यार आमचे ते देवाची उमेद मात्र उणें जावंक नजो कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा रोमाकारांक बरयला 8व्या अध्यायात देवाचें उतर सांगता कितें जाल्यार देवाच्या भुरग्यांक कितें जाता ताणें मोग करच्या देवाच्या भुरग्यांक ते बरेंच जाता खंय म्हळ्यार बरें जाता म्हळ्यार कितें जाता ताचे वरवीं आमी कितें करता देवाची महिमा पळोवंक शकता मोगाच्यान त्या खातीर आमी हर एक फावटी कशें आसाचे खडनातल्या मिनतीन म्हळ्यार आमकां स्पिरिच्युअली खंयच्याय संगतीन आमी आळसाय जावचे न्हय आळसाय जावचे आज आमी मिसाक वयचे फाल्यां मिसाक वचनासतना रावचे इल्लो बेजार जातना आमी घरा वगत न्हिदचे आमकां मागणे नाका बायबल वाचूंक नाका अशें करचें न्हय म्हणटा आज देवाचें उतर कित्याक तशें केल्यांक देव कितें म्हणटा गो ते तशें केल्यार देव म्हणटा तूं आळशी आनी नश्ट्या नवकरांक देव आपयता आमी पळयता माथेवाच्या 25 अध्यायांत थंयसर तेगा थंयसर मस्त ओंपारी आसात एक 10 जाणां देडयांची ओंपार आसा वय मग 10 जाणां देडयांत 5 जाणां बुधवंत 5 भूत नातले थंयसर म्हणटा 5 बुधवंतांनी कितें करून गेले ते लिखन गेले की म्हळ्यार ती रेडी आसली तांकां चिंतलें तांणी खंय आमचे दिवे पालवल्यार कितें जाय एक्स्ट्रा तेल जाय म्हण तांचें विजडम तांणी यूज केलें पूण भूतनातल्यांनी कितें गेलें खाली दिवे मात्र व्हरून गेले मागीर कितें करीचें तांणी चिंतूना मोगाच्यान देखून त्या खातीर आमी कितें करीचें हर एक दीस आमी खाली तयार आसचें मात्र आमी एक्सायटेड जायचे वय मग एक्सायटेड जावचें म्हळ्यार कितें फाल्यां आमकां आमी बेसांव पळोवन एक्सायटेड जावचें न्हय आमकां मेळटा म्हूण आमी एक्सायटेड जायचे हांवें कशें म्हळें आमकां नेक्स्ट वर्सा आमचे हॉल मेळ्ळा जे आमी ते एक्सायटेड आसा आमी अशें न्ही ओ बँकान कितले अकाउंटान पयशे आसात ओ कितलो लोक आमकां स्पॉन्सर करता तशें आमी पळयना देवा तुवें आमकां न्ही आमी एक्सायटेड आसतना देव कितें करता ताका जाय जाल्लो जागो तयार करता स्पॉन्सरांक तयार करता हर एक तयार करता आमचें काम कितें खाली देवाक आमी सांगचें हर एक इंटरसेसरी आमचे झूम इंटरसेसरी तुमकां कोणायकी जॉयन जावंक जाता जाल्यार तुमी जॉयन जावन आमची सिस्टर एस्मिराल्डा जॉयन जाता देखून त्या आमी कितें करता त्या वेळार आमी मग्न करतना सगळ्यां खातीर कोणा खातीर आमी त्या दीस थंय जम जाल्ल्या खातीर मग्न करता संवसाराच्या सगळ्या गरजां खातीर आमी मग्न करता आनी त्या वेळार हांव कितें म्हणटा आमकां तूं हॉल दिताय देवा म्हणून आमी बरोवशान मागतना देव कितें करता देव दीत एक्सायटेड आसा जे आमकां आमी हर एक दीस एक्सायटेड कितले आमचे इंट्रस्ट आसता त्या वेळार देव कितें करता आमकां ब्लेस करता मोगाच्यान आमी निराशेन आसचें न्हय आमकां कितें बेजार थोडे फावटी आमी स्टार्टींग हांगा येतना कितलो थोडे फावटी फस्ट आमी मिटींग करतना हांवें लागीं 300 जाणांक इन्विटेशन केल्लें अशें न्हय आमकां गोवांत वळख ना म्हणना कितले सबार कुटुंबाची वळख आसा
आणि आमच्या पहिल्या मिटिंगाक आम्ही इन्व्हिटेशन दिले कोणी येऊन मगच्यानं एकच एक फॅमिली आयल्या ती गोवा जाऊन आयल्या तर आमकां निराश जायचे की नाका त्या दिस आमी पळयतना आमी कितें करीत आज नसर आमी मिटिंगा करूंक न जाले पूण आमी कितें केलें आपयलो देव कितें जावन आसा विश्वासी जावन आसा हांगा थोडी दिसतात जावन पुरो पूण आमचे सांगाता हांगासर आमी आयल्या उपरांत कितलींय कुटुंबां आमचे कडेन कॉन्टॅक्टर आसात मगच्यानं बैला गांवांत आसात कितें जाता एक दीस देव कितें करता तांकां सगळ्यांकी सांगत हाडटा मगच्यानं देखून आमी हांगासर कोण येवून दिता हे नासतना रावून दिता आमी तांचे नंबर पळयना मगच्यान आमी कितें करता हर एक दीस एक्सायटेड जावन कितें करता कितले कश्ट आसून दिता आमच्या कुडींत कितले उणेपण जावन दिता आमच्या हातांत पयशे आसून दिता नासतना वचून दिता आमी मात्र मिटींग करचें बंद करीना आमी कितलें करता बरं देव कितें करता देव आनी ताका आशिर्वाद चडयता मोगाच्यान पण फॅमिलीच्यांक चडयता नवे नवे आत्मे हाडटा त्या खातीर हांवें म्हणचें आमी केदाळे आळसाय मात्र जावन नजो निराशी मात्र जावन नजो आमच्या कुडींत गोड आसून दी गोड नासतना वचून दी मोगाच्यान आमी कितें करचें हर एक दीस कितें आसाचें उमेदीन आसाचें खडा नासतना कितें करचें आमी सोम्याची सेवा करचे कष्टांवरामध्ये कितें जायचें स्वस्तीक जायचें म्हूण सांगता वय मग कष्टांवरात आनी कितें करता आमी रोडान बसचें वय मग रोडान बसचें आमकां कांय इंट्रस्ट ना आमकां कांय नाका म्हूण तशें बसचें वय मग वय की नाही सांगा हासचें नाही तुमी सांगायचें हसताना कितें जाता तुमी तशेंच करता तुमकां समजता देखून तुमी धैर्यान सांगायचें ना ना आमी बसना हासचें बरेंच खुशी जाता तुमी हसतना पूण देखून थोडे फावटी आमकां कळटा आमी कोण म्हूण वय मग आमी दुसऱ्यान आयकतना हांव उलयतना तुमकां कळटा आमी कोण म्हूण त्या खातीर कश्टा वेळार देव कितें म्हणटा सोंसणीक जाया मागण्यांत कितें करचें मागणें करनासतना आज निराश आज म्हाका मूड ना देखून आज हांव मागणें करिना वय मग आज म्हाका मस्त बोर जाला आज मस्त मोतीक दुखला म्हाका अयो म्हजो आज रिपोर्ट रॉंग आयला देखून आज हांव न्हिदता वय मग आज सांगा खरें निराशें कितें खालें करचें मागण्यांत थिल्लावं म्हणटा सोंसणीकायन चलाचें म्हणटा मोगाचें त्या खातीर आमी कितें करचें स्पिरिच्युअली आमी कितें करचें स्पिरिच्युअल म्हळ्यार कितें आमकां देवान संवसार आसतना ताणें कितें केलें ताणें ताका हो संवसार ताणें देवाक वता आसलें न्ही पयलें देवान कशें केलें हांगासर कितें आसलें न्ही कांयच नासलें मोगाचें न्हू कांयच नासतना देवान सगळें जावं दी म्हळें वय मग आमकां दिस सकत दिल्या देवाचें उतर म्हणटा आमचे थंय देवान कित्याक आमकां ताच्याच सारक्याचो स्वरूप आमी देवाक बरी वय की न्ही वय मग देवान कशें रचलें आमकां ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरूपाचो आमकां रचला म्हणटा आमी कितें करचें ताचीच सकत देवान आमकां दिल्या वय मग देवान इल्लेशें केदाळा पेद्रू जेजू कडेन म्हणटा जेजू म्हाकाय उदकांत चलय म्हणटना जेजू नाका म्हळें गे जेजून म्हळें गे ना ना हांव जेजू हांव देव तशें म्हळें गे देवान सांगूं ना देवान कितें केलां आमकां ताच्याच लेवलार दवरला मोगाचें म्हळ्यार पेद्रूक म्हणटा तूं ये चलोवन म्हणटा वय मग पेद्रू चलोवन येता पूण मदें कितें करता लागांक तो पळयता म्हळ्यार ताची दिश्ट जेजू तावन चलता देखून कश्ट ताणें कितें करचें आमी आमची दिश्ट जेजू तावन पयस करूं नजो मोगाचें आमी जेजूक आमकां करता म्हळ्यार उपरांत जेजू आमकां करता जेजू आमकां गूण करता म्हळ्यार उपरांत जेजू आमकां गूण करता जेजू आमकां डेलिव्हर करता म्हळ्यार उपरांत देव आमकां डेलिव्हरन्स करता मोगाचें देखून आमची दिश्ट इशीन तिशीन वयची न्ही सोंसणीकाय जावन आमी आसाचें मागण्यांत तीर रावचे समस्या येयल्या म्हणटना मागणें चड करीचे की उणें करीचे एक हप्तो रोज जातीचे मागण्यांक मिसाक वचूंक नजो वय मग मिसाक वयचें बंद करीचे बायबल वाचचें बंद करीचे तेच मामूली कितें करता तुमी तें सगळें बंद करना भोगत तूं न्हिदाचें वय मग देवाचें उतर तशें म्हणटा वय मग त्या खातीर आमी कितें करीचें ताका ताचेर आमी आनीक स्ट्रॉंग जायचें देव सराक सांगायचें तूं कितेंय तुजें प्लॅनिंगाक कर हांव मात्र तुका भग्ग नमनाच्या आनी ताच्या निसडीत आमी करेचें मोगाच्यान तेदळ आमी कितें जाता देवाची महिमा पळोवंक शकता मोगाच्यान त्या खातीर जेणी जेवंक आसूं दी उदक पिवंक आसूं दी कांय नासतना वचून दी मात्र कितें करीचें आमच्या जेजूक मात्र सोंड दिवन नजत आमी सांगायचें देव सराक म्हज्या जेजूक ताणें म्हाजो जीवच म्हाका दिल्यार
म्हज्या कुडींत तशी ल्हान पिळा काडूंक ताका कांयच नाही वय म्हाका जाय असले म्हाका पयशे म्हाका कितले गरज आसा ते हाडूंक ताका कांयच नाही म्हज्या भुरग्यांक म्हाका पाटी दिवंक ताका कांयच नाही मोगाचें देखून आमी कितें गरजेचें धैर्य कणगेचें मोगाचें केवळ आमी धैर्य कणगेता कितें जाता आमी जिखता नाजाल्यार कितें जाता आमी देवसराच्या हातांत संपडटा मोगाचें त्या खातीर भवट तसो ऑपोजीट कालें ऑपोजीट वर्ड भवटाक ओके फेथाक ऑपोजीट वर्ड इंग्लिशान सांगा फेथाक फेथ भवट ताका ऑपोजीट फियर कोण सांगता गट्ट सांगा फियर भवट नकल्यांक कितें जाता भें येता भें नकल्यांक भगत आसा म्हूण आमी दाखयता मोगाचें त्या खातीर आमच्या जिणेंत कितेंय जावं दी आमी भियोवची गरज ना मोगाचें आनीक आमी चड धैर्यान बरया आनीक चड एक्सायटेड जावया देवाच्या कामांत आनी देवाक आमी देवाची महिमा आमी पळोवया इमान्या बेलसांवांक आमी उबे रावया